नमस्कार, हांव सरिता कोन रेसिपीन तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार। आज आमी करूया कानो सोय घालून तांदळाची भाकरी थालीपीठ। या हांवें 1 कप तांदळाचे पीठ घेतलां। तातूंत हांव थोडो कानो बारीक शिनून घालता। 1 हरवी मिरसांग बारीक शिनून घालता। अर्द वाटी सोय घालता। तातूंत घालुया चवी पुरते मीठ, अर्ध चमचो साखर। मिक्स करून घेऊया। हातून थोडे थोडे उदक घालून पीठ कालून घेऊया। पीठ अशें कालून घेवपाक जाय आणि पीठ कालयता आसतना खूप घट्ट कालोवपाक जायना। आता आमी भाकरी थापून घेऊया। ताच्या खातीर हो हांवें कॉटनचो कपडो घेतला। हो कपडो हांवें उदकान भिजोवन घट्ट पिळून घेतला। असो आमकां थोडो पिठाचो गळो घेवपाक जाय। अशी आमकां पातळ भाकरी थापून घेवपाक जाय। गॅसार हांवें तवो तापत दवरला। तव्याक थोडेशे तेल लावन घेता। ही थापून घेतिल्ली भाकरी तव्यार घालुया। कडांनी थोडे तेल घालता। भाकरी आता परतून घेऊया। परतुच्या पयलीं अशी कडांनी सारकी व्यवस्थित सोडून घेवपाक जाय। मीडियम फ्लेमीचे दोन्ही वटल्यान बरी भाजून घेवपाक जाय। अशी दोन्ही वटल्यान बरी भाजून घेवपाक जाय। खुसखुशीत तांदळाची भाकरी तयार आसा। खुसखुशीत तांदळाची भाकरी खूप रुचीक लागता, टेस्टी लागता। तुम्ही नक्की करात। रेसिपी आवडली जाल्यार लाईक करा, शेअर करा, तसेच माझ्या चॅनलाक सबस्क्राईब करात। परत मिळूया अशीच एक रेसिपी घेऊन। तोपर्यंत मस्त खायात, स्वस्त राहात। देव बरे करू।